भौमोगाळा बाप्पा सर पोदवेदारा देवा सर्ग आणि संसार दोळ्यांक दिसच्यो आणि दिसनातलेल्यो सर वस्तू रचलेल्या आमच्या भौमोगाळा बाप्पा वो दीस तुवें आमकां दिलाय. ह्या दिसा खातीर आमकां दिल्ल्या वेळा खातीर आमकां दिल्ल्या जाणवाये खातीर आमकां दिल्ल्या बळा खातीर आमकां तुवें जिवंत दवरलेल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. वो दीस तुज्या पांयांतल आमी समर्पिता. भौमोगाळा बाप्पा ह्या वेळार आमी तुजो ताळो तुजो संदेश आमी आयकूंक कुशी व्हरता. तुजी वाट तुजी खुशी तूं आमकां कळीत करताय. भौमोगाळा बाप्पा ह्या वेळार तुजें उतर आमी वाचतना आयकत आसतना नियाळ करता आसतना तुजें उतरां मरिपात आमच्या मतीक तूं उजवाड दी. आमच्या आत्म्याक नवो जीव दी आनी आमचें मन आमचें काळीज तूं नितळ कर आनी आमी तुका समर्पीत जावंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी रावंक तुजें उतर आयकतल्या तुज्या भुरग्यांक आमी समेस्तांक तूं कृपा लाभय. भौमोगाळा बाप्पा तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन तूं आमकां चलय. आमची जाणवाय आमी देगेक दवरूंक आमचे चिंता आपोव देगेक दवरूंक तूं कितें खुशी व्हरताय तें जाणा जावंक आमकां तूं कृपा दी. तुजी मजत आमकां दी. आमी आत्म्यान आनी सतान बरोवन तुजें उतर आयकूंक मात्र न्ही आराधन करूंक मात्र न्ही तुजे एकवटांत सदांकाळ जियोंक ह्या संवसारांत आसतनाच ते भाग आमकां फावो कर. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन आमेन आमेन. अर्गां तुका सुमिया जेजू. होगलाप तुका सुमिया जेजू. महिमा तुका सुमिया जेजू. जय जय तुका सुमिया जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवांचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें. जेजूक स्वीकार केल्ल्या हर एकल्याक हें हक्क आसा. जेजू क्रिस्ताक स्वीकार करन जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो तुमच्या घरा जालार म्हूण येता गे. तुमच्या कंपाउंडा भोंवतणी जालार म्हूण आसा गे. तुमी कितें करतात जालार आसा जाल्यार सारणी मान दवंडितात गी या वारे घालतात गी न्ही. आतां म्हणजे उदपत्ती आसा या गुड नायट आसा ते आमी पेटयता न्ही. ते पेटयता आसतना जाल्यार कितें जाता थोडी मरण पडटा थोडी धांवता न्ही. आतां एक ती कितें म्हणटात ती उदपत्ती जालारीची उदपत्ती पेटयता आसतना या गुड नायट आमी पेटयल्ल्या वेळार कितें जाता गे म्हळ्यार जाल्यार एकच मरण पडटा. थोडी जाल्यार थंय त्या गाठीक म्हणजे ती गाठ त्या जाल्यारीक सोसूंक जायना. ती जाल्यार थंय तावन पळण धांवता थोडी मरता. त्याच प्रमाणे आमी देवाची स्तुती करता आसतना हांगासर देवाचें आराधन करता आसतना देवसाराची खामां नासतात आनी तो आमकां सोडून पळण धांवता. देखून पळया आमी देवाची हांगासर स्तुती करता आनी ताचें मेरादान करता. कालच्या दिसा हांगासर न्ही तुमी आयकलो तो दाखलो हांगासर एकली भयण बुधवारा दीस येतली ती एकलीस येतली म्हणून विनवणेच्या मागणे एकलीस आसतली. तिणें मागलें म्हळ्यार हांव एकलीस आसा म्हणून. पूण पळया त्या दिसा त्या बुधवाराच्या दिसा न्ही हेर दिसा वरवीं चड जाणां त्या दिसा विनवणेच्या मागण्यांक येवच्या बरी पळया त्या समयान केलें. देखून आमी कोणें निराश जावंक नजो. आमी कोणें भरोस सोडूंक नजो. आमी कोणें जेजूचेर आसलो विश्वास सोडूंक नजो. जेजू तें आसलो आमचो एकवट आमचो उणो जावं नजो. भागार तो एकवट आमी सांबाळी जाय. कश्ट जावं दी दूख जावं दी निंदा जावं दी अपमान जावं दी तिरस्कार जावं दी कितेंय जावं दी आमी त्या जेजूक केन्नाय सोडूंक नजो. देखून पळया हांगासर जर तर कोणी हांगासर बरें म्युजीक आसा न्ही बरें म्युजीक आसा बरें देवान विंचलेले जायते भाव आसात आनी स्तुती गायन करतली भयणी आसात आनी जायती भावार्थी लोकांची हांगासर सेवा जाता. पळया जर तर हे सगळे आसोनी देवाचें उतर आयकूंक या हांगासर येद्या व्हडल्या वातावरणांत कोणी एकलोच आसलो जाल्यार ताका समाधान आसतें आसलें गी. सगळें आसा म्युजीक आसा आनी बरें गायन आसा आनी बरो आवाज आसा सगळें आसा. जर तर एकलोच आसलो जाल्यार ताका शांती या समाधान आसतें आसलें गी. खंडीत ना.
कित्या खातीर म्हळ्यार पळया, आज आमी सगळीं सांगाता मेळोवन त्या समयाक वळखत आसतना, सगळीं सांगाता मेळोवन त्या समयाची स्तुती करता आसतना पळया, आमचे जिवीत कशें एक संतोशाचें जाता. कालच्या दिसा आमी आयकलां, म्हणजे आज पवित्र सभा म्हणटात न्ही, पवित्र सभा म्हणटात. त्या पवित्र सभे लागीं जायते पयशे आसात, जायती आस्तबदीक आसा, करोडांची आस्तबदीक आसा, करोडांचे जायते पयशे आसात. पूण थंयसर जेजू आसा गी, थंयसर समाधान आसा गी, थंयसर खरी भक्ती आसा गी, थंयसर देवाची स्तुती करन्स आत्म्यान आनी सतान जाता गी, खंडीत जायना. पळया, आज भावार्थ्यांचो एकवटू हांगासर आमकां फावो जाला. जांपुरो आमचे लागीं व्हडली ग्रेस काय ना, जांपुरो आमचे लागीं व्हडलें बळ ना, पूण बळ दितलो जेजू आमच्या सांगात आसा. कालच्या दिसा आमी आयकलां वाचपांत, सिमा पेद्रो झाल घालता मसले खातीर, पूण पळया ताचे बळ सगळे होगडायला ताणें, पूण बळ दितलो ताचे सवय आसा. कोण बळ दिता पळया, कोण आशिर्वाद दिता पळया, तो त्या सिमो पेद्रू सांगात आसा. देखून आज आमकां बळ दितलो आसतना आमकां भिरांत ना, आमी धैर्यान आमी जियेता. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, भावार्थ्यांचो मेल एका काळजाचो आनी एका मनाचो जाल्लो म्हणून. आमी आयकुया धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 4:30-2, एक्ट्स चॅप्टर 4:32. भावार्थ्यांचो तो मेळ एक काळजाचो आनी एका मनाचो जाल्लो. तांचे मदें कोणूच खंयच्याय एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो, कित्याक सर वस्तू ती एकामेका वांटून घेतली. खंयचोय मेल न्ही, संवसारांत आसलो कुटाम सगळे एक जाले म्हणून सांगना. या आनी खंयचोय सगळो जमो एका देशाचो जमो एक जालो म्हणून देवाचे उतार सांगना. देखून पळय, आज जायते धर्म आसात न्ही. आज हर एकलो संवसारांत आसलो हर एक मनीस भक्तिवंत, हर एका मनशाक एक न्ही तर एका रितीचे भक्त आसा. थोडे जण इगर्जे घेतात आनी थोडे जण देवळाक येतात, थोडे जण मस्जिदेक वेतात आनी थोडे जण आनी खंय वेतात. हर एकलो भक्तिवंत, पूण एकवट आसा गी, एकवट ना. पूण पळया, भावार्थ्यांचा मेल खंयसर आसा, खरो भावार्थ खंयसर आसा. जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ कोणाक पुरो आसा, ते मात्र एका काळजाचे आनी एका मनाचे जातात. सगळो संवसारांतलो लोक एक जायना. आज नेंगी सकड वांटे जातात. म्हणजे पळया, आज देवान रचतना नेंगी मनशाक रचले, पूण मनशांनी धर्म रचले, मनशांनी भास रचली, जायते रचले, विंगड जाले. पूण विंगड जाल्यार पळया, तांकां एका मनाची एका काळजाची जावंक जावना. पूण जेजूक वळखल्ली मात्र आज एका काळजाची आनी एका मनाची जातात. देखून पळया, देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता, एक काळीज आनी एक मन जाताना नेंगी तो भावार्थ तांचे थंय आयलेल्या वेळार तांकां भोगना. तांचे आस्तबदीक तांचे ग्रेस काय पुरा सांडूंक या त्याग करूंक तांकां कितेंच कश्ट भोगनात, तांकां सलीस जाता. देखून आज खरो भावार्थ म्हळ्यार कितें आमी जाणा जावया. खरो भावार्थ आमचे आयलेल्या वेळार मात्र एकवट जाता. ना जाल्यार आमी हांगा एक दीस हांगा आनी एक दीस आनी खंयच्या जाग्यार आनी एका दीस आनी खंयच्या जाग्यार अशें आमी विंगड जाता, हे आमी शिंपडाता. देखून आमी शिंपडा नासतना ह्या खऱ्या भावार्थांत खऱ्या जेजूचेर भावार्थ दवरून जिये जाय म्हणून देवाचे उतार सांगता. पळया, सक्कड लोक तांचे कुडी जावं पुरो विंगड, जावं पुरो तांचो देश विंगड, जावं पुरो तांची भास विंगड, पूण तांचो भावार्थ एकल्याचेरच आसा. देखून पळया, ते जाला थंयसर एकवट. भावार्थ स्विकार केल्ली मात्र एकवटतात न्ही. धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 2:44 आनी 45. एक्ट्स चॅप्टर 2:44-45. भावार्थ स्वीकार केल्ली सगळीं एकवटान जियेतली. भावार्थ स्वीकार केल्ली सगळीं न्ही, भावार्थ स्वीकार केल्ली मात्र सगळीं एकवटान जियेतली. संवसारांतलो सगळो लोक एकवटान जियेना. संवसारांतलो सगळो लोक एका मनाचो जावंक शकना. भावार्थ स्वीकार केल्ली, जेजूचेर भावार्थ कोणें स्वीकार केला, ती सगळीं एकवटान जियेतली. म्हणजे एकामेका सांगाता मेळटली, म्हणजे एका मनाची जावन आसतली, एका काळजाची जावन आसतली. म्हणजे तांचें समर्पण जेजू थंय आसलेलें.
देखून पळया त्या दला मात्र आमचें जिवीत आमी अभिवृद्धी करूंक जाता. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता वो भावार्थ म्हळ्यार कितें नेंगी ह्या संवसारांत जायतो भावार्थ आसा, जायतो आसा, एक न्ही दोन न्ही, जायतो भावार्थ आसा, जायते देव आसात, जायती भास आसा, पूण एकवट ना. पळया एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 5. एफेसियन चॅप्टर 4 वर्स 5. तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी, एकच भावात, एकच पवित्र स्नान, एकच देव. तुमकां समेस्तांक आसा एकच भावार्थ, जायते भावार्थ न्ही. देखून आमचो हर एकलोसो भावार्थ एकल्याचेरच आसूंक जाय. समेस्तांक आसा एकच भावार्थ आनी एकच देव, तो एकलोसो समेस्तांचो बाप. देखून पळया एकच भावार्थ आमकां आसतना मात्र हो भावार्थ्यांचो मेळ जाता. नाजाल्यार भावार्थ्यांचो मेळ जायना. नाजाल्यार नेंगी आमचें मोहन हांगासर आमची कूड आसा, पूण आमचें मोहणी त्या जेजूचेर आसतना, आमचो भावार्थी जेजूचेर आसतना पळया आमचें जिवीत कितलें एक सुफळ जाता. देखून हांगासर सांगता एकच भावार्थ, एकच पवित्र स्नान, एकच देव. देखून संवसारांत जावं पुरो मनशांनी ना समजून आज विंगड विंगड केलां, पूण पळया देवाचें उतर आमकां स्पश्ट सांगता एकच भावार्थ आसा. जायते भावार्थ नात नेंगे आमी सोदना करिना. म्हळ्यार आमी खंयसर जल्माता पळय, खंयच्या कुटुंबांत आमी जल्माता पळय, खंयसर आमी जल्माता तेंच सत म्हणून आमी चिंतून जियेता, मूर्खपणांत आमी जियेता. देखूनच आमकां हो खरो भावार्थ जोडूंक जायना. पूण हांगासर पळया खरो भावार्थ जोडल्यार एकच भावार्थ आसा, एकच पवित्र स्नान आसा आनी एकच देव आसा. कित्याक म्हळ्यार नेंगी जावं पुरो मनशांनी तांच्या समजोवण्या खातीर जावं पुरो तांकां इल्लें नेंगी आतां थोड्यांनी जावं पुरो दर्यांत एक देव उत्पन्न केलो, थोड्यांनी सुर्याक देव म्हणून सांगलें, थोड्यांनी चंद्राक देव म्हणून सांगलें, थोड्यांनी नखेत्रांक देव म्हणून सांगलें, थोड्यांनी आनी खंयच्याय जाग्यार गजाप जालें थंयसर देव आसा ताका देव म्हणून सांगलें. अशें साबार रितीनी मनीस गेलो. पूण पळया देवाच्या उतरांत आसा एकच भावार्थ. देखून हो भावार्थ मात्र आमकां जिवीत जोडून दिता. देखून भावार्थ म्हळ्यार न्ही ह्या संवसारांत आमी घट्ट रावता म्हणचो तो भावार्थ न्ही. ह्या संवसारांत हांव घट्ट रावता, सगळें म्हाका पुरो कम्फर्ट जाय, हांव बरें आसल्यार हांव जियेता, असलो भावार्थ न्ही. क्रिस्तांत असलो भावार्थ न्ही. देखून पळया हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 11 आनी वोळ 16. हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्स 16. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 11 आनी वोळ 16. पूण ती सकड एक उत्तम गावाक म्हणजे सर्गींच्या निवासाक आशेतली मनशां. ती सकड म्हणजे उत्तम गावांक सर्गींच्या त्या निवासाक आशेतली मनशां. तुमी खंयच्या निवासाक आशेतात? ह्या संवसारांत तर रावंक आशेतात ह्या सर्गींच्या निवासाक आशेतात. पळया अब्राहम, इसाक, जाकोब आनी आमचे सगळे पूर्वज मात्र न्ही इस्रायल लोक थोडो भावार्थी लोक त्या सर्गींच्या निवासाक आशेलो. देखून आमी उत्तम गावांक म्हणजे त्या सर्गींच्या निवासाक आशेतली आमी जावन आसा. देखून पळया ती प्रजना देवान आमचे थंय घाल्या. त्या सर्गींच्या निवासाक आशेवची, त्या सर्गाक पळोवची. नेंगे आमी ह्या संवसारांत आमी जल्मातानाच आमी संवसाराकच पळयता, पूण त्या सर्गाक पळोवंक देवाचें उतर आमकां सांगता. त्या सर्गींच्या निवासाक नेंगे आमी यात्रेक आमी जावन आसा. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता आमी यात्रेक सर्गींच्या त्या निवासाक आमी वचोंक आसा. ती सगळीं म्हळ्यार थंयसर दिल्या व्हडली लिस्ट नेंगी त्या भावार्थ्यांची लिस्ट. भावार्थी सगळीं कोण सकट तांची नांवां थंयसर दिल्यात आनी सबारांची नांवां दिवंक आसलीं, पूण म्हाका वेळ पावना. हांची पुरा प्रवाद्या विशयांत सांगूंक गेल्यार म्हाका वेळ पावना. जायते प्रवादी आसात. देखून पळया आमी थोडींच न्ही, आमी केन्नाय चिंतचें न्ही. जेजूचेर भावार्थ दवरलेली थोडींच जायतो जमो आसा. ती सगळीं उत्तम निवासाक सर्गींच्या त्या निवासाक आशेतली जावन आसात. देखून आमी त्या सर्गींच्या निवासाक आशेतली जायजय. ती प्रजना देवान आमचे भितर घाल्या, अनंत काळाची प्रजना. आमी ह्या संवसारांत न्ही मनीस मरण म्हणटना भियेता न्ही, हांव खंय वेता की कितें जाता की म्हजें, कित्याक म्हळ्यार ती प्रजना आसा हांव खंय तरी वचून पावता.
ती प्रजना आमच्या थंय घाल्या ती भिरांत वायटांत पयस रावत जाय म्हणली भिरांत वायटाक पाट करी जाय म्हणली भिरांत देवान आमचे भितर घाल्या देखून पळया उपदेशकाचो बूक अवस्वर 3 आणि वोळू 11 एक्लेसियास्टिस चॅप्टर 3 वर्स 11 उपदेशकाचो बूक अवस्वर 3 वोळू 11 ताणे सगळ्यो वस्तू तांच्या काळा पुरत्यो केल्यात त्या भायर ताणे तांच्या काळजान अनंत काळाची प्रज्ञा घाल्या पळया सगळ्यो वस्तू काळा पुरत्यो केल्यात मात्र नाही ताणे तांच्या काळजान अनंत काळाची प्रज्ञा घाल्या ससनाच्या ससनाक जी येता म्हणली ती प्रज्ञा ती एक जागृतकाय काळजांत घाल्या देवान आमच्या भितर देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता हांगासर ती प्रज्ञा घाल्या ती जागृतकाय आमच्या भितर देवान घाल्या देखून आमी जागृत आसतना पळया असले एक आमकां जोडूंक जाता ती प्रज्ञा केदाला नेंगी आमकां देवाचे उतार आयकतना आमकां एक ती प्रज्ञा आमचे थंय आसा जय हांगासर आमी शाश्वीत न्हय ह्या संवसारांत आमी यात्रेक आमी जावन आसा नेंगी सगळे आमी यात्रेक अनंत काळाची प्रज्ञा आमचे भितर देवान घाल्या आमच्या काळजांत देवान घाल्या आमचे थंय घाल्या आमी सोदी जाय आमकां जीव दिल्लो जीवदातार कोण आमकां आत्मो दिल्लो कोण आमकां ह्या संवसाराक हाडिल्लो कोण नेंगी आमी केदाला सोदता आमी कश्टांत पडलेल्या वेळार आमी सोदता आमी चलवाल्ल्या वेळार सोदता पळया देवाक सोदी जाय म्हणून देवान ती प्रज्ञा घाल्या आमी कितेंय नेंगी आयकोन तें सत म्हणून मानून घेवंक जायना पूण तें आमी सारकें नेंगी समजून काण घेवन देवाचे उतार म्हणजे आमकां ती जिविताची वाट दाखयता देखून सारकें आमी जाणा जावन आमी तो भावार्थ आमी स्विकार करतना तो खरो भावार्थ जाता पळया तेसलोनिकांकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 5 आणि वोळू 20 आणि 1 1 तेसलोनिका चॅप्टर 5 वर्स 21 त्या सक्टांची परीक्षा कर जातस कितें बरें म्हूण दिसता तें सांबाळून धरा त्या सक्टाची परीक्षा करणं जाता कितें बरें म्हूण दिसता तें सांबाळून धरा सगळे आमी सत मानचे न्ही सगळे आमी मानून घेवचे न्ही सगळे आमी स्विकार करचे न्ही कितें बरें म्हूण दिसता तें सांबाळून धरा सक्टाची परीक्षा करणं जाता म्हणजे संदेश आयकत आसतना नेंगी तो परीक्षा करणं देवाचे उतार सारक्या रितीन आमी काण घेवचे नेंगी सूख रितीन काण गेल्यार ते आमकां कश्टांत पडाशें करता देखून परीक्षा करणं जाता कितें सारकें म्हूण दिसता तें सांबाळून धरा देखून आज आमी सांबाळून धरलेल्या वरवीं परीक्षा करणं देवाचे उतार आज नेंगी जायते देवाच्या उतराक भरसून संवसारांत परगट जाता जायते परगट जाता ना समजून परगट जाता पूण पळया हांगासर परीक्षा करणं जाता कितें बरें म्हूण दिसता तें सांबाळून धरा देखून आमी सांबाळून धरी जाय सांबाळून धरूंक नेंगी त्या जाल्यार मात्र आमी ह्या भावार्थांत रावूंक जाता सांबाळून धरलेल्या वेळार हांगासर परगट जाता आसतना नेंगी तुमी सगळीं पवित्र पुस्तक घेवन येतात नेंगी कोणी हांगासर खाली हातांनी येनात पळया आमी कितले एक भागी पळया पवित्र पुस्तक आमी घेवन येता देवाचे उतार हांगासर परगट करता आसतना आमी पळयता आयकता वाचता नियाळ करता पळया हे गरजेचें ना जाल्यार आमकां परीक्षा करूंक जायना आज आमच्या धर्मांत हे पुरो ना पूण पळया हांगासर आमकां हे भाग आसा सुरिल्लो लोक कितें करतलो पळया धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 17 आणि वोळू 11 Acts chapter 17 verse 11 धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 17 आणि वोळू 11 हांगाचे जुदेव तेसलोनिकाच्या जुदेवां प्रास चड विशाल मनाचे जाल्ले निमती देवाचे उतर तांणी व्हड आतुरायेन घेतले देवाचे उतर आतुरायेन घेतले ते सांगतात ते खरें म्हूण पळोवचे खातीर ते दिसपडते पवित्र पुस्तकाची तपासणी करतले ते सांगतात खरेंगी म्हूण पळोवचे खातीर दिसपडते पवित्र पुस्तकाची ते तपासणी करतले आयकोन वसनातलेले बगार पवित्र पुस्तक घेवन येतले आणि पवित्र पुस्तकांत तपासणी करतले
पळया हांगासर आमी पवित्र पुस्तक आमी घेवन येता आणि पवित्र पुस्तकांत नेंगी हांगासर केवळ परगट जावचें मात्र न्ही, हांगासर ही भयण वाचता, तुमी पवित्र पुस्तकांत नेंगी पळयता आसतना तुमकां मेळटा. पळया सुरू येता आसतना म्हाकाय पवित्र पुस्तकांत खंयचे आतां उतार आयकल्यार ते उतार खंय आसा म्हणून काडूंक जायनासलेलें, पूण ते आयकोन पळया पवित्र पुस्तकांत खंय आसा म्हणून काडूंक जाता. पळया आज आमी हांगासर तपासणी करता. देखून देवाच्या उतारांक आमी तपासणी करचें कितलें गरजेचें पळया. अशेंच आमी घेवचें न्ही, अशेंच आमी स्विकार करचें न्ही. बगार तें नेंगी आमी आयकत आसतना आमकां तें खात्री जाता. आमी आनी कितें पळयता आसतना नेंगी आमचे दिश्ट त्या उतरांचेर वेता आसतना ते उतार आमच्या मतीक वेता, उतार आमकां समजता, नाजाल्यार आमकां समजना. हर एका दिसा ते तपासणी करतले. त्या वरवींच ते आज भावार्थांत मात्र न्ही, तो लोक नेंगी त्या जेजूच्या एकवटांत तो भद्र जालो. आमी भद्र जायचे तर तपासणी करची गरज आसा. तपासणी केल्यार मात्र पळया आमी तो खरो भावार्थ जोडूंक जाता. देवाचे उतारूच आमकां सांगता जायते देव आसात संवसारांत, आकाशी जायते देव आसात, भुमी ती जायते देव आसात, दर्या ती जायते देव आसात आनी सगळ्या पृथ्वीर जायते देव आसात, पूण खरो देव कोण ही तपासणी आज आमची जाय. आमकां जीव दिल्लो कोण, आमकां आत्मो दिल्लो कोण, आमकां अस्तित्व हाडलेलो कोण, आमकां आमच्या पातकां खातीर रगत वारिल्लो कोण, हे आमी जाणा जाता आसतना पळया तेद्याल आमकां सुटका मेळटा. कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 8 आनी वोळ 5 आनी 6. 1 Corinthians chapter 8 verse 5 and 6. कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 8 वोळ 5 आनी 6. आकाशी जावं भुमी जावं देव म्हणले आसात आनी निजायकी तसले देव आनी सोमी जायते आसात. तसले सोमी, तसले देव, तसले स्वामी जायते आसात. तरी आमकां आसा एकच देव बाप, ताचे तावन सर्व वस्तू आयल्यात आनी ताचेशी आमी वेताव. आनी आसा आमकां एकलोच सोमी जेजू क्रिस्त, ताचे मुखांत्र सर्व वस्तू रचल्यात आनी ताचे मुखांत्र आमी जियेताव. पळया आमी कोणा मरिपात जियेता. जायते देव आसात, जायते स्वामी आसात, आकाशाचे देव, भुमीचे देव, दर्याचे देव जायते आसात, पूण आमकां आसा खरो देव आनी तोच जावन आसा आमकां जीव दिल्लो आनी आमकां सोडयल्लो तोच जावन आसा क्रिस्त. पळया देवाचे उतार आमकां स्पश्ट सांगता आमकां सोडयल्लो, आमकां सुटका दिल्लो आसा तोच क्रिस्त. देखून आकाशार असले देव ते देव न्ही. आकाश एक रचना नेंगी, भूमी एक रचना, सूर्य एक रचना, चंद्र एक रचना आनी पृथ्वीर असले सगळे रूख झाडां हे पुरो रचना. आज मनीस रुखाक देव म्हणटा, गोरवाक देव म्हणटा आनी जायत्या वस्तूंक देव म्हणून चिंतून आसा, भ्रमेंत आसा, भावनात्मक जावन जिवन आसा. वडलो ब्रदरान सांगल्या प्रमाणे भावनात्मक जावन आसा, भावार्थांत ना. पूण हांगासर पळया आमी खरो भावार्थ जाणा जाता. नेंगी भावनात्मक म्हळ्यार जायतो भावार्थ आसा. थोडे जाण इमाजींत मुखार सर पडटात, थोडे जाण नेंगी वस्तू मुखार देव म्हणून चिंतात. असलो पुरा खरो भावार्थ न्ही. पळया देवाचे उतार आमकां सांगता एकलोच देव आसा. परत्यान तेंचो उतार आयकुया. आकाशी जावं भूमी जावं देव म्हणलेले आसात. देव म्हणलेले आसात आनी निजायकी तसले देव आनी सोमी जायते आसात. तरी आमकां आसा एकच देव. तरी आमकां आसा एकच देव बाप, ताचे तावन सर्व वस्तू आयल्यात आनी ताचेशी आमी वेताव. ताचेशी आमी एक दीस वेताव. आनी आसा आमकां एकलोच सोमी जेजू क्रिस्त, ताचे मुखांत सर्व वस्तू रचल्यात आनी ताचे मुखांत्र आमी जियेताव. ताचे मुखांत्रच आमी जियोन आसा या आमी जियेताव.
आज आमी त्या जेजू वरवीं जिवन आसां ह्या पृथ्वीर. पळया, मनीस आज विसराला, त्या जेजूक विसराला. जेजूक सोडून बाकी सगळे आमकां जाय. मनशांक आज सगळे जाय, पूण जेजू नाका. आशिर्वाद जाय, आशिर्वाद दितलो नाका. पूण पळया, आमकां आशिर्वाद गरजेचो न्ही, आशिर्वाद दितलो आमकां गरजेचो. ताचे मुखांतर आमी जियेता. त्या जेजू वरवीं आमी जिवंत आसां. त्या जेजू वरवींच आज आमकां पळया बरें जिवीत आमकां फावो जालां. जेजू वरवींच आमकां बापाची वळख आमकां जाल्या. जेजू मनीस जावन आयिल्ल्या वरवींच आमकां बापाची वळख जाल्या. हे आमकां सोडवण फावो जाल्या. हांवूच प्रथम आनी हांवूच अंतीम म्हणून कोण सांगता पळया. इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 40 आनी 5 वोळ 5 आनी 6. Isaiah chapter 45 verse 5 and 6. Isaiah प्रवादीचो बूक अवस्वर 40 आनी 5 वोळ 5 आनी 6. हांवूच सर्वेस्पर, दुसरो कोणूच ना. हांवूच सर्वेस्पर, दुसरो कोणूच ना. म्हजे शिवाय दुसरो कोणूच देव ना. म्हजे शिवाय दुसरो कोणूच देव ना. म्हजे शिवाय दुसरो कोणूच आसचो ना. म्हजे शिवाय दुसरो कोणूच आसरो आदार ना. उदेंती तावन अस्तम ते पर्यंत, उदेंती थावन अस्तम ते पर्यंत सगळ्या मनशांक कळीत जावच्याक तुका म्हजी वळख ना जाल्यारी हांवें तुका शास्त्रांत दिवन आयतो केला. पळया, उदेंती थावन अस्तम ते पर्यंत तुका म्हजी वळख ना जाल्यार हांवें शास्त्रां दिवडू म्हणजे म्हजी वळख दिवन आयतो केला. उदेंती थावन अस्तम ते पर्यंत हांवूच प्रथम, हांवूच अंतीम, म्हजे शिवाय तुका दुसरो देव ना. म्हणून पळया, सर्वेस्पर सगळ्या मनशा कुळाक सांगता. ताच्या भुरग्यांक आमकां तो सांगता. तोच प्रथम आनी तोच अंतीम जावन आसा. नेंगी आमची सुरवात त्या देवा वरवींच जाल्या. एक दीस त्या देवाक कस आमी मेला जाय. पळया, तोच आमच्या जिविताचो आरंभ आनी शेवट. आमचो फुडार ताच्या हातांत आसा. आमचें जिवीत ताच्या हातांत आसा. आमचें भविश्य ताच्या हातांत आसा. खंयच्याय मनशाच्या हातांत ना. तोच जावन आसा सगळें. ताका आमी वळखत आसतना पळया, खरो भावार्थ आपणायत आसतना आमकां कळी जायचे देवाची सकत. नेंगी आज आमची सकत कितले म्हण आमकां कळीत आसा. आमचे सक्तेचेर आमी पातयेवन आसा. आमच्या बोळाचेर आमी पातयेवन आसा. आमच्या जानवयाचेर आमी पातयेवन आसा. आमच्या बुदवंतकायेचेर पातयेवन आमी संवसारांत जियेवन आसा. पूण देवाची सकत, देवाचे बोळ, देवाची जानवाय, देवाची पदवी कितली वर्ती आनी कितली आघाद आनी कितली घुंड आनी कितली निगूड आसा. कितली आमकां उगडाप जावंक बाकी आसा. आमकां थोडीच कैंगी इल्लीशी मेल्ल्या. जायती आमकां कळीत जावंक ना. देवाची सकत पदवी आमकां कळीत जावंक ना. मरता पर्यंत आमी देवाचे उतर नियाळ केल्यार आयकल्यार आमकां ती कळीत जायना. कित्याक म्हळ्यार पळया, देवाची सकत जोब कितें सांगता पळया. हे भूमंडला, ही भुमी म्हणून आमी सांगता नेंगी. आमी भुमींत आसा. ही भुमी कशें देवान रावयल्या पळया. ही भुमी कशें तीर आसा पळया. जोबाचो बूक अवस्वर 20 आनी 6 आनी वोळ 7. जोब चॅप्टर 26 वर्स 7. जोबाचो बूक अवस्वर 20 आनी 6 आनी वोळ 7. तो उत्तरेची दिशा शुन्याचेर विस्तारयता. तो उत्तरेची दिशा शुन्याचेर म्हणजे शुन्य म्हळ्यार 0 तांतून विस्तारयता. कांयच आदार नासता पृथ्वी उमकळयता. कांयच आदार नासतना, कांयच एक सपोर्ट नासतना सगळी पृथ्वी तो उमकळयता. सगळी पृथ्वी आज पळया, आमी एक घर बांदतना आमी एक कितेंय बांदी जाय जाल्यार एक खांबो तरी जाय जाय, एक वणद तरी जाय जाय. आमकां कितेंच शुन्याचेर रावूंक जायना. पळया, आतां एक फातर वयर उडयल्यार तो सकयल पडटा. तो रावना वयर. पूण पळया, ही सगळी भुमी देवान शुन्याचेर रावयल्या. सगळी भुमी, सगळो संवसार शुन्याचेर म्हळ्यार कसलोच आदार नासतना पळया देवाची सकत पळया. ताणें कशें रावयल्या पळया. सगळें भूमंडला, सगळी भुमी, सगळी पृथ्वी कशें ताणें थीर करून रावयल्या. आमकां कितेंच रावूंक जायना. देखून देवाच्या हातांत आमी पडल्यार पळया,
कितले आमकां एक भद्रती आसा सगळी भुमी ताणें शुन्याचेर रावयला जाल्यार पळया तो देव कितलो सक्तिवंत कितलो तो जाणव्यान भरला कितलो तो सर पदवेदार जावन आसा सगळी पृथ्वी ताणें शुन्याचेर रावयल्या देखून पळया त्या खातीर आमी ताचेर भावार्थ दवरी जाय मात्र न्ही ही सगळी भुमी न्ही कशें देवान एक तयार केल्या पळया ही सगळी भुमी कशें देवान एक केल्या न्ही आमी चलून वेताना आमकां भूमंडला म्हणून कळी जाता की म्हळ्यार गोळाकारांत ती आसा या ती 30 डिग्री आसा आनी ती गोंड आसा म्हणून आमकां कळी जाता की आमकां कळीत जायना न्ही ते एक खंयचो एक देश आसा इक्वडार म्हणून अमेरिकांत थंयसर ते भुमीचे एक मध्य रेखे आसा थंयसर रावल्यार मोदे कोणाक रावूंक जायना तो एक तिशीन पडा जाय नाजाल्यार तिशीन पडा जाय त्या रितीन ते एक रेखे आसा थंयसर रावल्या मात कळी जाता ओ ही भुमी इल्लीशी गोळाकार आसा म्हणून नाजाल्यार कळी जायना नाजाल्यार आमकां कळीतच जायना पळया देवान कशें एक ही भुमी रावयला पळया सगळो संवसार देवाचे उतारच आमकां सांगता थोडे जाण म्हणूंक पुरो भुमी चप्पटे आसा भुमी फ्लॅट आसा म्हणूंक पुरो पूण देवाचे उतार कितें सांगता पळया नेमके विज्ञानींनी सोदना केली जायती सोदना केली भुमी कशें आसा म्हणून पूण पळया सोदना करन निमाणें तांकां कळीत जालें ही भूमंडला जावन आसा पूण देवान पयलेंच सांगलां देवाचे उतार पयलेंच आसा ही भुमी गोळाकारांत आसा ही भुमी बरें करून देवान सबयल्या म्हणून पळया इजाया प्रवादस बूक अवस्वर 40 आनी वोळू 22 Isaiah chapter 40 verse 22 इजाया प्रवादस बूक अवस्वर 40 आनी वोळू 20 आनी 2 तो भूमंडळा वयर शिवासनार बसून आसा तो म्हळ्यार कोण कोणी मनीस न्ही कोणी राय न्ही बगार सर पदवेदार देव भूमंडला वयर या भुमी वयर बसून आसा आनी पृथ्वेचे निवासी ताका धेंप्या बरी दिसतात पृथ्वेचे निवासी ताका धेंप्या बरी दिसतात म्हळ्यार ल्हान दिसतात आमी कांयच न्ही पळया तो भूमंडला वयर बसून आसा म्हळ्यार ही भुमी रावंड आसा न्ही म्हळ्यार त्या रितीन तो सांबाळून आसा आमी सगळीं ताचे मुखार सगळीं जम जाल्यार धेंप्या बरी म्हळ्यार कितेंच न्हय आमी कांयच न्हय आमी ताच्या मुखार आमकां आमचें म्हणलें वडपण उलोवंक अवकाशच ना आमचें म्हणलें कितेंच मुखार दवरूंक अवकाशच ना कित्याक ताच्या मुखार आमी सगळीं धेंप्या बरी देखून ताच्या मुखार आमी कितले कळटी जाता पळया ताच्या मुखार आमी कितले आमकांच आमी ल्हान करता पळया तितले चड तो आमकां उंच बारता वडोळी ब्रदरान सांगलें नेंगे दावीद राय ताकाच ताणें खालतो केलो देखून हांव कांयच न्ही कितेंच न्ही हांव कित्याकच उपकाराक पडना म्हणून संपूर्ण रितीन तो खालतो जालो देखून पळया देवान ताका उंच बारलो कालच्या दिसा ब्रदर विजयने शिकवणेंत सांगलां नेंगे खालतो प्रवादी म्हळ्यार कोण मैसे म्हणून सगळ्या संवसारांत नेंगे देवान ताका उंच बारलो देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता भूमंडला वयर सरस्पर बसून आसा आनी तो खालत्यांचेर नदर घालून आसा तो पळोवनूच आसा ह्या घडी हांगासर आसले आमचेर तो पळोवन आसा पळया आमी सगळीं ताच्या हातांत आमी आसा आतां पळया आतां हप्ते म्हणून सांगतात नेंगे हप्ते नेंगे आतां हप्तो म्हणटना 10 दीस आसल्यार तो एक हप्तो जाता गी या आनी कितले 20 दीस असले एक हप्तो जाता या 2 दीस असल्यार हप्तो जाता गी हप्ते म्हळ्यार 7 दीस आसा जाय न्ही 7 दीस असल्यार मात्र तो हप्तो सगळ्या संवसारांत पळया ही मांडवल या एक योजन कोणाचे पळया हप्तो आसा जाय वसोस आसा जाय म्हणून ही मांडवल या योजन कोणाचे पळया देवान न्ही पयलें 6 दिसांनी पृथ्वी रचली 7व्या दिसा ताणें विशव घेतलो न्ही तीच मांडवळ तीच सिस्टम तीच रिवाज आज अजूनही आसा पळया सगळे देवाच्या नियंत्रणार आसा म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता निर्गमनस बूक अवस्वर 20 आनी वोळू 9 एक्झोडस चॅप्टर 20 वर्स 9 निर्गमनस बूक अवस्वर 20 आनी वोळू 9 स दीस तुवें वावर करयेत आनी तुजें सगळें काम करयेत पूण 7वो दीस सर्वेस्परा तुज्या देवाक समर्पिल्लो साब्बत साब्बात पळया 6 दीस वावर करयेत 7वो दीस सरस्पराक समर्पिल्लो साब्बात म्हळ्यार पळया हप्तो
ही मांडावल पळया देवान पयलेंच घाल्या मात्र नाही देव हे सांगूनच आयला आणि अस रितीन आज सगळ्या संसारात अस रितीन आसा पळया कितले सत पळया देवाचे उतार कितले एक खरें पळया आमी आयकोनचे उतार कितले एक जिवें पळया कसो देव जीव आसा पळया अजुनी तो कसो काम करना आसा त्याच प्रमाणे सगळ्या संसारांत हे जावन आसा देवाच्या उतरा प्रमाणेच जावन आसा देखून कोणेय ते बदलूंक जायना आनी साध्य ना पळया देवाचे उतार कितलें खरें देखून आमी जिवीत जोडी जाय जाल्यार नेंगी जिविताच्या तर्का सरशी आमी येजय जिवीत दितेल्या सरशी आमी येजय आमकां कोण पळया सोडयता कोण पळया आमकां बचाव करता ताचे सरशी आयलेल्या वेळार तो कंडी सोडयता तो सोडवणदार नेंगी ताचे तो आमकां दार उक्ते करता बंद जाल्ले दार पदका वरवीं बंद जाल्ले दार मनीस आज मरता कित्या वरवीं आज मनीस उतार प्रायक पावता या कुडींत नेंगी मरण कित्या वरवीं आयलां पदका वरवीं आयलां पूण पळया आसा तो हांवूच म्हणून सत मांडल्यार पदकांचे बॉक्सांनी आसा म्हणून पळया जेजू सांगता आनी कोणायकी आमी सत मांडचे न्ही सगळ्यांक आमी सत मांडल्यार आमकां बॉक्सांनी ना सगळ्यांक आमी स्विकार केल्यार बॉक्सांनी ना बगार आसा तो हांवूच म्हणल्यार जेजूक पळया जुआंवसो वांजेल अवस्वर 8 आनी वोळ 20 आनी 4 John chapter 8 verse 24 John chapter 8 verse 24 देखूनच तुम्ही तुमच्या पदकांक मरतल्यात म्हणून हांवें सांगले कित्याक आसा तो हांवूच म्हूण सत मानल्या खरीत तुम्ही तुमच्या पदकान मरतल्यात पळय आसा तो हांवूच आनी कोणी न्ही आनी कोणी ना आनी कोणी आसूंक साध्य ना पळय आमचे पयले आयिल्ले मनीस आसात गी आमचे पयले आसले बुधवंत मनीस आज नांत आसा तो हांवूच म्हणून सत मांडल्या खरीत तुम्ही तुमच्या पदकांत मरतल्यात म्हणून धारून जाल्ल्या जुदेवांक जेजू सांगता ते ताका सत मानिनात बाकी सगळे सत मानतात पूण जेजूक एकल्याक सोडून ते जियेतात आसा तो हांवूच म्हणून सत मांडल्या खरीत देखून पळया देवाचें उतार कितलें खरें ताका सत मांडटाना आमकां कितली एक सोडवण कितली एक सुटका आसा पळया आमी सुटके खातीर कांय करची गरज ना बलिदान भेटोवची गरज ना त्या म्हणजे त्या खातीर आमी वावर करची गरज ना त्या खातीर आमी वावट काडची गरज ना आज आमकां कितें जाय पळया हांगासर तुमी कित्याक आसात हांगासर हांव कित्याक आसा आमकां सुटका जाय आमकां सोडयतलो एकलो आसा ताका आमी आयकोन आसा तो आमकां सुटका सोडून दिता ताणें सुटका सोडून दिल्या देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता आसा तो हांवूच म्हण सत मांडल्या खरीत तुमी तुमच्या पदकांत मरतल्यात देखून आज आमी जल्मातना जावं पुरो पदकी सैम आमचे लागीं आसा पूण आसा तो हांवूच म्हणल्यार जेजूक आमी सत मांडल्यार आमकां सुटका आनी सोडवण आसा पळया देवाचें उतार आमकां सांगता सांव पौलान निश्चित केल्लें ताणें एक निश्चित करून दवरलेलें हांव कुर्सायिल्ल्या जेजू क्रिस्ताक शिवाय दुसऱ्या कोणाकच हांव परगट करिना म्हणून पळया कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 2 1 Corinthians chapter 2 verse 2 हांव तुमचे सोवे आसल्या वेळार जेजू क्रिस्त शिवाय कुर्सायिल्ल्या जेजू क्रिस्त शिवाय दुसरे कसलेंच मनान चिंतचे न्ही म्हूण हांवें निश्चित केल्लें पळया ताणें कितें निश्चित केल्लें कुर्सायिल्ले जेजू क्रिस्ताक शिवाय आनी दुसऱ्या कोणाकच हांव परगट करचो ना आज हें आमी निश्चित करता आसतना पळया कुर्सायिल्ल्या क्रिस्ताक कुर्सार रगत वरिल्ले त्या क्रिस्ताक सोडून दिल्ले त्याच क्रिस्ताक हांव परगट करतलो दुसऱ्या कोणाकच हांव परगट करचो ना म्हणून ताणें निश्चित केल्लें म्हळ्यार ताणें ताच्या काळजांत मनांत कसयिल्लें कित्याक म्हळ्यार आज पळया कुर्सो संदेश ना सोडूनेचो संदेश ना जेजू क्रिस्त ना जाल्यार कशी सुटका मेळटली आज जेजूक परगट केल्ल्या वरवीं पळया आमकां सुटका आनी सोडवण कुर्सायलेल्या क्रिस्ताक परगट केल्ल्या शिवाय दुसऱ्या कोणाक परगट केल्यार कांयच मेळना ताणें निश्चित केल्लें हेंच हांव परगट करतलो हेंच हांव उलयतलो म्हणून त्या वरवीं पळया आज आमकां ही सोडवण फावो जाल्या आज आमी सोडयलेली पर्ज आमी सोडवणे खातीर वावर करचे न्ही बगार आमी जेजू क्रिस्तान सोडयलेली पर्जा क्रिस्ताक वळखली पर्जा क्रिस्तान विंचलेली पर्जा आमी भेदभाव ना हांगासर भावार्थ्या मदें नेंगी
भावड्यामध्ये कसलोच भेदभाव आसा गे कसलोय भेदभाव हांगा आसा गे भावड्यामध्ये खंडीत ना देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता गलातकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 वोळ 20 आनी 8 गलेसियन चॅप्टर 3 वर्स 28 ह्या फुडा जुदेव आनी ग्रेक गुलाम आनी स्वतंत्र दादलो आनी स्त्री म्हणलो भेद तुमचे मदें ना तुमी सोमेस्त जेजू क्रिस्त थंय एक पळया कसलोच भेदभाव ना जेजू क्रिस्तांत कसलोच भेदभाव ना धर्मांत भेदभाव आसा देशांत भेदभाव आसा सगळ्यांनी आसा पूण जेजू क्रिस्तांत पळया दादलो आनी स्त्री म्हणलो भेदभाव लेगून ना ल्हान व्हड मात्र न्ही दुबळे ग्रेस्त मात्र न्ही दादलो आनी स्त्री म्हणलो भेदभाव ना म्हणजे क्रिस्तांत सगळी एकच नेंगी परण्यासोल्यान दादले पुरयल्ले व्हड म्हणून चिंताप आशिल्लें स्त्री येयल्यो अस्कत म्हणलें चिंताप आशिल्लें स्त्रियां वरी कांय जायना म्हणलें चिंताप आशिल्लें पूण पळया भावार्थाक येता आसतना जेजू क्रिस्ताक वळखल्या उपरांत दादले आनी स्त्री म्हणलो कसलोच भेदभाव ना जेजू क्रिस्त थंय पळया कसलें एक सोडवण जेजून आमकां फावो केल्या देखून पळया ही सोडवण जोडलेली आमी पळया हांगासर आसा हांव कसलोच भेदभाव जेजू क्रिस्त थंय नासतना पळया कशें आमी आसा देवाचे उतारच आमकां सांगता कसलोच भेदभाव ना कुर्सायलेल्या क्रिस्ताक वळखले आमी कुर्सायलेल्या क्रिस्ताक जाणा जाल्लेले आमी म्हणजे कुर्सार म्हळ्यार आज तो कुर्सार आसा म्हणलो अर्थ न्ही कुर्साचो संदेश कुर्सार जेजू कित्याक गेल्लो कुर्सार ताणें रगत कित्याक वारयल्लें कुर्सार तो कित्याक मरण पावल्लो म्हळ्यार तुज्या पातका खातीर म्हज्या पातका खातीर म्हज्या अपराधा खातीर तुज्या अपराधा खातीर ताणें कुर्सार तें रगत वारयल्लें त्या वरी पळय आज हें जिवीत आमकां फावो जालें देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता पळया सोडून दिवंक दुसरें नांव ना आज कसलीय समस्या आसात आमी कोणा सरशी वसा जाय केवळ कोण पळया सोडयता ताचे सरशी वसा जाय आतां जेजू सरशी वसा जाय म्हणून जायत्यांक देवाचें उतार आयकून कळीत जाला पूण साबार जाणांक कळीत ना साबार जाणांक तें समजना पूण पळया देवाचें उतार कितें सांगता धर्म तांची कृत्यां अवस्वर 4 आनी वोळ 12 एक्स चॅप्टर 4 वर्स 12 कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकतात आसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारान देवान मनशाक दिल्लें ना सोडवण दिवंक शकतात आसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारान म्हळ्यार सगळ्या संवसारान खंय वसा तुमी सगळ्या संवसारांत भोंवंक गेल्यार खंयच्या गांवांत आसल्यार सोडवण दिवंक शकतात आसलें एकच नांव जेजूचें नांव मात्र आनी कोणायचें नांव ना सोडवणे खातीर ना सोबीत नांव आसंक पुरो बरी बरी नांवां आसंक पुरो जायतीं नांवां आसंक पुरो पूण सोडवणे खातीर आसा एकच नांव तेंच जेजूचें नांव सोडवण दिवंक शकतात आसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत कोणाकच देवान दिल्लें ना देखून जेजूच्या नांवांत कितली एक सोडवण आसा पळया कितली एक सुडका आमकां फावो जाता पळया तें नांव तोच समी दिवण आसा पळया क्रिस्ताचो मोग आमकां हारावन धरता नेंगी हांगासर आयलेल्या हर एकल्याक क्रिस्ताचो मोग हारावन धरता आनी कोणायचो मोग न्ही हांगासर तुमकां कोणाक मोग गरज आसा जाल्यार मोग जाय जाल्यार क्रिस्ताचो मोग तुमकां फावो जाता पळया क्रिस्ताचो मोग कितलो एक उक्तो आसा पळया कितलो एक ताणें दाखयला पळया देवाचें उतार आमकां सांगता कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 14 आनी 15 2 Corinthians chapter 5 verse 14 to 15 क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरोवन धरल्यान क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरोवन धरला हांगासर आमी आसा नेंगी भावार्थी म्हणलेली आमकां आरोवन धरता कोणाचो मोग क्रिस्ताचो मोग आनी कोणाचो मोग न्ही आनी कोणाचो मोग आसल्यार तो एकवट जायना क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरोवन धरला क्रिस्ताचो मोग पळया आरयता म्हळ्यार एकठांय करता सगळ्यांक मुखार सोमेस्त मनशां पासून एकलो मेला जाल्यार सकटा मेल्यान म्हूण जालें सोमेस्त मनशां पासून एकलो मेला जाल्यार सकटा मेल्यान म्हूण जालें सोमेस्त मनशां पासून एकलोच मेला म्हळ्यार आमकां सोडोवचे पासून आमकां सर्गींचे ते राज दिवचे पासून एकलोच मेला सकटा मेल्यान म्हूण जालें म्हळ्यार क्रिस्ता थंय नेंगी एका वेळार आमी मरण पावल्या म्हणजे अपराधावरी मरण पावल्या पूण क्रिस्ताक वळखल्या उपरांत ताणें आमकां जिवंत उठयलां
म्हणजे ख्रिस्त मरतना आम्ही ताच्या सांगाता आशिल्ले हांव देखून आम्ही मरण पावल्ले हांव जावं पुरो कुडींत आमी आतां जल्माले हांव पूण हे सत जाणा जाताना आमकां सोडवण आसा देखून मुखार जियेतल्यांनी ह्या फुडा आपणा खातीर जियोंचे न्हय जियेतल्यांनी ह्या फुडा आपणा खातीर म्हणजे आमचे खातीर आमची खुशी करच्या खातीर जियोंचे न्हय बगार आपणा खातीर मेलो आनी उपरांत जिवन जालो ताचे खातीर जियोंच्याक तो सोमेस्तां खातीर मेलो कित्याक जेजू मरण पावलो आमी ताचे खातीर जियोंच्या खातीर आपणा खातीर जियेतल्यांनी जियोंचे न्हय आमच्या खातीर आमी जियेल्यार आमकां कश्ट आमकां पिडा आमकां सोलवणी आमकां जियोंक जायना पूण आमी जेजू खातीर आमी जियेत आसतना जेजू खातीर जिये जाल्यार न्ही आमी जेजूक पयले वळखा जाय ते जाला आमी जेजू खातीर आमी जियोंक शकता जेजू खातीर आमी जियेत आसतना पळया आमचें जिवीत सुफळ जिवीत आमचें जिवीत संतोशाचें जिवीत आमचें जिवीत बरें जिवीत जाता जेजू खातीर आमी जियेत आसतना आज आमी जेजू खातीर हांगासर नेंगी आयकोंक येता जेजूक आमी आयकोंक येता आनी जेजू खातीर हर एकल्यानी जिये जाय केवळ भोव थोड्यांनी मात्र न्हय हर एकल्यांनी जेजूक वळखल्या हर एकल्यांनी जेजू खातीर जिये जाय म्हणून तो आमच्या खातीर मरण पावलो आनी आमी ताचे खातीर जिये जाय म्हूण तो जिवंत उठलो पळया देवाचे उतार आमकां सांगता तो सर्व मरिपात वावुरता खाली एकल्या दोगांना मरिपात न्हय सर्व मरिपात वावुरता एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 6 एफेसियन चॅप्टर 4 वर्स 6 एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 6 एकच देव तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप सक्टाप्रास तो व्हरतो तो सर्व मुखांत वावुरता आनी सोमेस्त थंय जियेता तो कितें करता कोणा मरिपात वावुरता कोणा थंय जियेता सोमेस्तान थंय जियेता सर्व मरिपात वावुरता सर्व मरिपात वावुरता देखून पळया तो सर्व मरिपात वावरूंक शकता तसो वावर ताचें काम नेंगी हांगासर मात्र न्ही खंयसर आमी आसल्यार कितेंय आसा जाल्यार ह्या संवसारांत नेंगी तो सर्व मरिपात वावुरता जेजूक वळखल्या मरिपाती वावुरता वळखनासलेल्या मरिपाती तो वावुरता संवसारांत आसल्या हर एका मनशा मरिपात वावुरता पूण जेजूक वळखल्या मरिपात आनीकी चड बरें करूंक तो प्रेरण जावन वावुरता जेजूक वळखनातल्या मरिपात आनी खंयच्या दुसऱ्या रितीन वावुरता देखून पळया हर एका मनशा मरिपात वावुरता हर एका मनशा थंय देवाचे सारकें आसा की ना हर एका मनशा थंय देवाचे सारकें आसा मनीस मात्र देवाच्या सारक्यासो आनी सुरपाय असो मनजात आनी रूख झाडां आनी कितें पुरो आसा जिवी त्यो देवाच्या सारकें आनी स्वरूप न्हय केवळ मनीस मात्र देखून सर्व मरिपात वावुरता आनी समेस्ता थंय तो जियेता समेस्ता थंय पळया कितलो व्हरतो देव नेंगी समेस्ता थंय जियेता समेस्ता मरिपाक वावुरता सर्वांचो बाप कितलो बरो देव पळया कितले आमी भागी पळया त्या देवाक आयकोवची कितली भागी पळया सर्व मरिपात वावुरचो देव त्या देवाक आमी वळखून जियेत आसतना आनी कितल्या मापान आमी बरें करूंक शकता पळया देखून सर्व मरिपात वावुरता म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता पूण पळया थोडे मनीस जावं पुरो मुर्खपणान आसूंक पुरो पूण तांकां एक वेळ येतना देव बदलूंक शकता देखून आमी कोणायची नेंगी निंदा करूंक जायना तांकां देवाची वळख ना म्हणून आमी कोणायकी तिरस्कार करूंक जायना पळया देवाचे उतार आमकां सांगता देखून जीव आसल्या मरिपात वावुरता मेल्ल्या मरिपात न्हय नेंगी मेल्ल्या मरिपात वावर करिना कोण जीव आसात पळया हांगासर बसून कोण पळया सत्र्यान देवाचे उतार आयकतात तांच्या मरिपात वावुरता जीव आसल्या मरिपात देखून पळया रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 20 आनी 3 रोमन्स चॅप्टर 1 वर्स 23 तांणी अमर देवाची महिमा विनाशी मनशांच्या सुकण्यांच्या मनजतींच्या आनी जीवदळींच्या रुपण्यांनी बदलून घेतली थोड्या मनशांनी कितें केलें देवाची महिमा कितें केली विनाशी मनशांच्या नेंगे विनाशी म्हळ्यार मरण पावलोलो मनीस वय नास म्हळ्यार मरण जावन मरण पावलोलो मनीस तांचे मरिपात
तांचे थंय ती महिमा स्वताव जाल्यार तांचे मरेपात देव वावर करिना. देखून मरण पावलेलो कोणी तो मनीस जावन हर एकलो मनीस कळच्या दिसा ब्रदर विजयने एक बरें उतार सांगले, एकलो मात्र जिवंत उठला. कोण तो? जेजू क्रिस्त. तो एकलो मात्र जिवंत उठला, बाकी सगळे विषयवाद आसात. पळया, विनाशी मनशांच्या रुपण्यानी विनाशी मनशां थंय आज ती महिमा नांत. जिवंत असलेल्या मणिपात वावुरता. देखून पळया, जिवंत असलेली विनाशी म्हळ्यार नेंगी बाबडतांत जियेल्ली बाबडतांत आसात, पूण तांचे मरिपात देव वावर करूंक शकना. पूण जिवंत असलेल्या मरिपात तो वावुरता. पळया, आज कोण जिवंत उठला ताचेर आमचो बाबार्थ आसा जाल्यार खंडीत पळया आमी खरें जिवीत आमी जोडूंक शकता. आमचे कुटाम बचाव करूंक शकता. नेंगी आमचे जिवीत आमचे कुटाम बचाव करूंक आमी शकता. पळया, धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 16 आणि वोळू 31. Acts chapter 16 verse 31. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 16 आणि वोळू 31. ताणी म्हणलें, सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय, तुजे घराणेय बचाव जातले. कोणाचेर भावार्थ दवरी जय? इल्लो भावार्थ गी? संपूर्ण भावार्थ दवरू. सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवरू आनी आमचेर भावार्थ दवरी नाका. पावलो आनी सिलास त्या जैलांत असले अधिकाऱ्याक सांगतात, आमचेर भावार्थ दवरी नाका. आमी हे जैल पुरो हालयले आनी पुरो जैल मोडून घाले, सांगली पुरो तुटोवन घाल्यो. एकावले पॉवरफूल मनीस, आमचेर भावार्थ दवरी नाका म्हणून पावलो आनी सिलास सांगता. सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवरू. आमी कांयच न्हय. आमी कोणाक परगट करता पळया, कोणा खातीर हांगासर बंदडेंत आसा पळया, ताचेर भावार्थ दवरा. सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवरू, तवळ तूं बचाव जातलोय आनी तुजे घराणेच बचाव जातले. सगळे घराणे देव बचाव करूंक शकता. जावं पुरो हांगासर थोडी जाणांनी एक एकले आसूंक पुरो, पूण भिवची गरज ना. सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवरू, सगळे घराणे बचाव जाता. देवाचे उतारच आमकां सांगता. देखून हो भावार्थ कसो आमचे थंय येता न्ही? भावार्थ बेश्टे येता गी. भावार्थ म्हण बोब घाल्यार भावार्थ येता गी. या आल्लेलुया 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 म्हणून थोडे कडेन जाता न्ही. थोडे कडेन आतां पवित्र आत्मा येता म्हणून बोब घाल्यार भावार्थ उत्पन्न जाता गी. भावार्थ कसो उत्पन्न जाता पळया. रोमकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 आणि वोळू 17. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 17. तर संदेश आयकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकूंक मेळटा. संदेश आयकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ल्या वरवीं संदेश आयकूंक मेळटा. आज म्हजे थंय भावार्थ उत्पन्न जाला संदेश आयकल्ल्या निमती. आज तुमचे थंय भावार्थ उत्पन्न जाला जाल्यार संदेश आयकल्ल्या निमती. दुसरे कितेंय आयकल्ल्या वरवीं न्हय. संदेश आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक, त्या महिमेवंत जाल्ल्या क्रिस्ताक, जिवंत असलेल्या त्या क्रिस्ताक परगट केल्ल्या वरवीं संदेश आयकूंक मेळटा. पळया, आज हो जावन आसा खरो भावार्थ. तेदळ आमचो भावार्थ्यांचो मेळ जाता. देखून पळया, देवाच्या उतराचेर आमकां दुबाव आसूंक नजो न्ही. देवाचे उतार म्हळ्यार आमी सरी करचे न्ही. देवाचे उतार म्हळ्यार हेर बुकां बरी, हेर जायते जानवयाचे बूक आसात न्ही. संवसारांत जायते बूक आसात, मनशांनी बरयल्ले बूक जायते पुरो आसा. त्या बुकांक आमी सरी करूंक जायना. मनशाच्या जानवयाक सरी करूंक जायना. देवाचे उतार म्हळ्यार कितें पळया, भावार्थ कित्या खातीर उत्पन्न जाता. आतां भावार्थ उत्पन्न जाय जाल्यार न्ही हाच्या फाटल्यान एकलो वावर करता की ना? तो पवित्र आत्मा वावर करना आसा. भावार्थ उत्पन्न जाय जाल्यार मनशांनी करचो न्ही, बगार तो पवित्र आत्म्यान करचो. पळया, पेद्रूचें दुसरें पत्र अवस्वर 1 आणि वोळू 20 आणि 1. 2 Peter chapter 1 verse 21. कित्याक कोणसोय प्रवाद मनशान आपल्या स्वंत प्रेरणान उसारलेलो न्ही, बगार पवित्र आत्म्यान प्रेरीत केल्ले प्रमाणे मनीस देवाची उतरां उलयल्लो. कोणसोय प्रवाद मनशान आपल्या स्वंत प्रेरणान उसारलो न्ही. हांगासर देवाचे उतार आमी स्वंत प्रेरणान उसारूंक जाता? खंडी जायना.
देवाचे उतार मनशान स्वंत प्रेरणान उसारलो नाही, बगार पवित्रत्म्यान प्रेरित केल्ल्या प्रमाणे मनीस देवाच्या उतरां उलयलो. सुरूतान पळया पवित्र पुस्तक नाही कसो आसा, कसो कितले जण तांतून म्हणजे सबार जणांनी तो बरयला, म्हणजे पवित्रत्म्यान तांकां उपयोग केला. सबार नेंगी प्रवादी आसात, राय आसात, मैजेनी बरयला आनी सबार लोकांनी बरयला. वैज आसा, सुंगागार आसा आनी जायते जण आसात नेंगी हर एकल्या मरिपात त्या पवित्रत्म्यान वावर केला. देखून खंयचोय प्रवाद स्वंत प्रेरणान उसारलो नाही, पवित्रत्म्यान प्रेरीत केलें, पवित्रत्म्यान ते प्रेरण दिलें. देखून हांगासरी नेंगी ते पवित्रत्म्यान प्रेरीत केल्लें उतार आमकां आयकोंक मेळटा. ते उतार जिवें, ते उतार सत, ते उतार आज वय फाल्यां न्हय जायना, आज सत फाल्यां फट जायना, आज बरें फाल्यां पाड जायना, ते सदां काळ सत. कित्याक ते पवित्रत्म्यान प्रेरीत केल्लें, कित्याक ते देवान धाडलेलें उतार. उतार म्हळ्यार आतां बूक पवित्र न्हय, बुकांत असले खागादी पवित्र न्हय. सबार जण नेंगी बुकाक म्हणजे बूक पवित्र म्हणून बुकाक चड मान दितात. बुकाक आमी मान दिवचे न्ही, बुकांत असले उतार, तो शब्द पवित्र, तो शब्द सत, त्या शब्दांत आसा सुडका. बुकांत कांय ना. बूक एक ऑर्डिनरी बूक वो, पूण हातून आसलो शब्द मात्र आमकां तो जिवीत दिता. पवित्रत्म्यान प्रेरीत केल्ले उतार ते आमकां मेळटा आसतना आमकां सोडवण मेळटा. देखून पळया देवाचे उतार कितें सांगता. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 6 आनी वळू 17. एफेसियन चॅप्टर 6 वर्स 17. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 6 आनी वळू 17. बचावेचे देणे तुमचे शिरास्त्रान म्हूण घेया. बाचावेचे देणे तुमचे शिरास्त्रान म्हूण घेया. पवित्रत्मो दिता ते देणे म्हणजे देवाचे उतर जावं तुमची तलवार. देवाचे उतार पवित्रत्मो नेंगी पवित्रत्म्याची ती एक तलवार जावन आसा. देवाचे उतार नेंगी आमकां आयकत आसतना थोडे फावटी आमकां दुखता जाल्यार कित्याक दुखता. आमचे भितर आसले वायट, आमचे थंय आसले नेंगी ते काडूंक देवाचे उतार तलवारी बरी आमकां खातरता. आमचें वायट हे आमचो उणो बावार्थ कितें आसूंक पुरो वायट पवित्रत्म्याचे धेणे जावन आसा. ते उतार आयकत आसतना पळया कितले आमकां नेंगी भेंडटा, कितले आमकां कातरिल्ल्या बरी जाता, कितले आमकां दुखता. कित्याक आमी नितळ जावंक आसा, आमी आनीकी ताका मानवंक आसा. देखून ते पवित्रत्म्याची तलवार जावन आसा. पळया देवाचे उतार आयकत आसतना नेंगी तो पवित्रत्मो देंवून येता की ना. पवित्रत्मो देंवून येता. संदेश आयकत आसतना पवित्रत्मो थंयसर काम करता मात्र न्हय, भावार्थ्यांचेर सत्मणतेल्यांचेर देंवून येता. पवित्रत्म्याक जात कातना पवित्रत्मो नेंगी खाली जुदेवांचेर मात्र देंवून येवचो न्हय, या आनी कोणाचेर मात्र न्हय, स्त्रियांचेर मात्र न्हय, या दादल्यांचेर मात्र न्हय, कोण भावार्थ दवरतात तांचेर तो पवित्रत्मो देंवून आयलो म्हणून सांगता. पळया कसलोच भेद ना, पूण स्विकार करचे मोण तुजे लागीं आसांगी, स्विकार करचे मोण म्हजे लागीं आसांगी म्हणलें चड गरजेचें जावन आसा. पळया धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 10 वळू 40 आनी 4 तावणू 40 आनी 5 पर्यंत. एक्स चॅप्टर 10 वर्स 44 to 45. पेद्रो अशें उलोवन आसतनाच ताचो संदेश आयकून आसलेल्या सोमेस्तांचेर पवित्रत्मो देवलो. जुदेव न्हय आसलेल्यांचेरी पवित्रत्म्याचे देणे वतले तें पळोवन पेद्रू सोवे आसले सुन्नत केल्ले भावार्थी विस्मीत जाले. पळया देवाचे देणे म्हाका मात्र, आमकां क्रिस्तवांक मात्र म्हणून आमी सांगूंक जायना. आमकां मात्र, म्हाका मात्र मेलो जाय ताका मेलो नजो, म्हाका मात्र जिवीत मेलो जाय ताका मेलो नजो अशें आमी सांगूंक जायना. पळय हांगासर जुदेवांचेर मात्र न्हय, हेर लोकांचेर पवित्र आत्म्याचे देणे वतले म्हणून सांगता देवाचे उतार. संदेश आयकून आसलेल्यांचेर देखून आज संदेश कितलो गरजेचो पळया. कळते दिसाय आमी आयकलां, आयका देवाचे उतार आयका म्हणून. कित्याक कोण पळया बापाक मानवाला ताका आमी आयकत आसतना, बापाक मानवालो एकलोच जेजू क्रिस्त ताका आमी आयकत आसतना पळया पवित्र आत्मा खंडीत देवून येता. दुसरी कसली शॉर्टकट वाट ना.
बापाक कोण खाळ जाला, बापाक कोण संपूर्ण रितीन विधेय जाला, बापाची खुशी कोणे संपूर्ण रितीन केल्या, ताका आमी ऐकत आसतना, ताका आमी आमकांच ताका समर्पण करता आसतना तो पवित्र आत्मा आमचे ती देवून येता आनी हांव ह्या संवसारा खातीर जियेना आनी हांवें जेजू खातीर जियेता म्हणून आमच्या मतींतच आमी निर्धार काडून घेता आसतना आमी सांगची गरज ना, भायर सांगची गरज ना. गरज आसा की आमचे चिंतना लेगोण नेंगी एका शिकोवणे नॅन्ड्रू ब्रदरान सांगलें नेंगी मागण्या विशयी शिकोवन दितना आमी नेंगी आतां भायर कोणी एकलो कितें एकलो कश्ट जाता जाल्यार कितें एक अवघड घडलें जाल्यार नेंगी आमच्या मनांतच एक मागणी येता गे ना, आमच्या मनांतच एक आमी ताका राग सोमया, ताका बचाव कर सोमया म्हणून मागण्या मनांतच एक उलो येता. त्याच रितीन देवाचें उतर ऐकत आसतना आनी हांव जेजू खातीर जियेता म्हणून आमच्या मनांत एक निर्धार येता आसतना, आमच्या मनांत एक समर्पण येता आसतना खंडीत तो पवित्र आत्मा आमच्या थंय येता. आमी दार ताका उक्तें करता. दुसरी कसली वाट ना. हेंच जालें हांगासर जुदेव मात्र न्हय, जुदेव न्हय आसलेल्यांचेर पवित्र आत्म्याचें देणें वतलें, संदेश आयकतल्यांचेर, न्हय भायर आसलेल्यांचेर. देखून संदेश कितलो गरजेचो पळया, क्रिस्ता विशयांतलो संदेश. देखून हांगासर सांगता देव कसलोय पक्षपात करिना. नेंगी आमी जावं पुरो कितले नेंगी पक्षपात आमचे लागीं आसा, आमी स्वार्थी पूण देव निस्वार्थी. पळया देवाचें उतार सांगता रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 आनी 11. रोमन्स चॅप्टर 2:11. कित्याक देव कसलोच पक्षपात करिना. देव कसलोच पक्षपात करिना. देवा थंय कसलोच पक्षपात ना. देव कितलो बरो पळया. ह्या संवसारांत जियेतले आमी खोटे जाल्यार आमकां जीव दिल्लो मात्र न्हय, आमकां रचलेलो देव कितलो बरो पळया. देव कसलोच पक्षपात करिना. देखून ताका आमी आयकता आसतना आमच्या काळजाची सुन्नात जाता. आतां भायल्यान सुन्नात जावची जायत्यांची जाता, पूण हांगासर काळजाची सुन्नात जाता. अंतस्करणी जुदेव तो खरो जुदेव. भायल्यान विधी प्रमाणे आसलेले जुदेव न्हय, म्हळ्यार जेजूक वळखले न्हय. पळया देवाचें उतार सांगता रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2:20 आनी 9. रोमन्स चॅप्टर 2:29. पूण अंतस्करणी जो देव तो निजायकी खरो जो देव आनी काळजाचेर सुन्नत केल्ली ती खरी सुन्नत. हे बरपिनिशी आसा त्या नियमशास्त्रान करचे न्हय, बगार पवित्र आत्म्यानच करचे. असलो मनीस मनशा तावन न्हय, बगार देवा तावन प्रशंसा जोडता. पळया देवाचें उतार आमकां सांगता देवा तावन आमी प्रशंसा जोडी जाय. मनशा तावन आमी शाबासकी जोडची न्हय, देवा तावन आमी प्रशंसा जोडी जाय. नेंगी देवाचें उतार आयकतले आनी देवा तावन ती प्रशंसा, देवा तावन तो म्हाण आमी आपणाय जाय. पळया अंतस्करणी जुदेव तो खरो जुदेव, भायल्या विधी प्रमाणे आसलेलो जुदेव न्हय. त्याच प्रमाणे आजी नेंगी भायल्या विधी प्रमाणे जियेतलो खरो क्रिस्तांव जायना. बगर अंतस्करणी म्हणजे अंतस्करणांत क्रिस्ताक वळखलो मात्र खरो क्रिस्तांव. भायल्या विधी प्रमाणे जियेतलो जायतो लोक आसा. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता अंतस्करणी जुदेव तो खरो जुदेव. ती सुन्नत ती खरी सुन्नत, ती कोणेय काडूंक जायना, कोणेय सोरूंक जायना. तसलो मनीस सोम्याच्या हातान मात्र न्ही देवाची प्रशंसा जोडटा, देवा थावण तो शाबासकी जोडटा, देवा थावण तो मान जोडता. देखून आमी कितें करी जाय पळया, आमी कांयच करची गरज ना. नेंगे ते कंतार आसा न्ही अण्णू कांय तरा ಬೇಡ आसा नेंगे, ಅದು ಇದು ಬೇಡ, ಹಣ ಬೇಡ, ಕೆಲಸ ಬೇಡ, ಏನು ಬೇಡ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ತಕೊಂಡು ಬಾ. ಹಣ್ಣು ಕಾಯಿ ಬೇಡ, ಏನು ಬೇಡ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ತಕೊಂಡು ಬಾ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ನೀನು ತಕೊಂಡು ನನ್ನ ಹತ್ರ ಬಾ म्हणून जेजू सांगता. पळया रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 12 आनी 1. रोमन्स चॅप्टर 12:1. तर भावानो, देवान आमचे वयर दाखयल्ले व्हड काकुळतीचो उगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पून दी जाय. हें जावं तुमचें आत्मीक बलिदान. पळया बऱ्यांतलें बरें बलिदान म्हळ्यार कितें? म्हाकाच हांवें ताका दिवचें आसा न्ही,
ताच्या की बरें बलिदान दुसरें ना. हांगासर तुकाच तूं घेवन आयलाय तें जावन आसा वर्तें बलिदान. देखून तुकाच तूं पवित्रपणान ताका भेटय. हांगासर येवन नेंगी म्हाकाच हांवें पवित्रपणान भेटय जे म्हजें म्हण ताचे थंय हांवें दवरी जाय. सगळे उर्बेन बसा जाय, भक्तीपणान बसा जाय, विश्वासपणान आयका जाय. नेंगी ताच्या उतरांक मरये बरी तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणलें समर्पण घेवन आसा जाय. एक निथळ म्हण, एक भक्तीची जिणी, भावार्थाची जिणी म्हणजे त्या रितीन तूं समर्पीत जाता आसतना जावं पुरो तूं वायटांत आसाय, जावं पुरो तूं पथकांत आसाय, पूण जाल्यार एक तुजें परिवर्तनाचें तें म्हण, नितळ समर्पणाचें म्हण घेवन येता आसतना पळया तें जाता आत्मीक बलिदान, देवाक मानवचें बलिदान. देखून आज तसलें बलिदान भेटोवंक पळया देवाचे उतार आमकां उलो दिता. आज आमकांच आमी ताका दिल्ल्या वरी पळया तो कितले एक नेंगी बरेंपण आमचे मरेपाद करता, कितले एक बरें करन आसा पळया, कितले एक आमकां बरेंपण जोड दिवन आसा पळया. हर एका रितीन जायत्यांक नेंगी विणवणेच्या मागण्यांक ताणें विंचून काडलां, जायत्यांक नेंगी हांगासर सेवा दिवंक ताणें विंचून काडलां, जायत्या रितींनी ताणें विंचून काडलां. हर एकल्याक आज हर एकल्यांनी तांच्या त्या समर्पणांत रावलेल्या वरी पळया आमी कोणाक समर्पीत जाल्या म्हणलें जाणा जाल्यार नेंगी आमी कोणा खातीर हें करता, कोणें आमकां दया दाखयल्या, कोणें आमची काकुळट केल्या म्हणलें जाणा जाण आमी करता आसतना पळया ताची काकुळट कितली मापान आमकां लाभता पळया. तें जावन आसा खरें बलिदान, जिवे बलिदान. नेंगी आमी भायर पुरो संवसारांत आसतना नेंगी कितले जिवे आसता, कितले जिवाळ आसता. त्याच रितीन हांगासरी आमी जिवाळ आसांव जाल्यार, हांगासरी आमी उर्बेण आसांव जाल्यार, हांगासरी न्ही हांव आयलां देवाचें उतार आयकोंक आयलां, हांव आयलां जेजूक आयकोंक आयलां, म्हाका जेजूक आयका जाय, आज बरें करून आयका जाय म्हाका, असलें एक म्हण आसा जाल्यार पळया तें जावन आसा आत्मीक बलिदान, जिवे बलिदान, देवाक मानवाचें बलिदान. कित्याक म्हळ्यार आज सकड जियेतात नेंगी एकलो शिकोणदार आसा, बुदवंत शिकोणदार, जायत्यांक तो शिकयता पूण ताका मात्र जिवीत ना, ताका मात्र कांयच कळीत ना. पळया ताचें नांव जावन आसा निकोदेम, बुदवंत, जायत्यांक तो शिकयता, जायत्या विद्यार्थ्यांक तो शिकयता, पूण ताका ती सर्गींची ती जाणवायना. ताका जेजू कितें सांगता पळया, जुआंवचो वांजेल आवस्वर 3 आनी वोळ 3, जॉन चॅप्टर 3 वर्स 3. जेजून ताका जाप दिवन म्हणलें, सतच हांव तुका सांगता, परत्यान जल्मल्ल्या खरीत कोणाकच देवाचें राज्य पळोवंक तांचें ना. पळया परत्यान जल्मा जाय नेंगी. आतां परत्यान जल्मचें म्हळ्यार कितें, आतां एक पयट हांव जल्माला, आतां कितें करचें, म्हाका रिवायंड जाय जाय म्हळ्यार जाता की, परत्यान आवयच्या गर्भाक वचा जाय म्हळ्यार साध्य कितें, कोणाच्यानी जायना. परत्यान जल्मचें म्हळ्यार हांगासर नेंगी तुजें म्हण म्हळ्यार तूं येदोल पर्यंत कितें जीवन आसाय पळय, कुडी प्रमाणे जीवन आसाय, म्हणजे तुका जाय जाल्ल्या प्रमाणे नेंगी रक्ता मासांत जीवन आसाय, म्हणजे येस जिवीत म्हूण चिंतून आसाय, तांतले भायर ये आनी म्हाका सत्मान म्हणून जेजू सांगता, म्हाका स्विकार कर, आत्म्यान जिये म्हणून. परत्यान जल्मचें म्हळ्यार कशें नेंगी. आतां आमकां एक व्हडलो सवाल आसूंक पुरो, आमी परत्यान जल्मचें म्हळ्यार कशें. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 1 आनी वोळ 12, जॉन चॅप्टर 1 वर्स 12. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिला. आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक म्हळ्यार जेजूक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक थंयसर कितेंच निर्बंध ना. जेजूक थोड्यांनी मात्र स्विकार करियेत आनी थोड्यांनी स्विकार करूंक नज म्हणून कांयच कंडिशन ना. आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिलें, म्हळ्यार तो अधिकार ताणें दिलो. परत्यान जल्मचें म्हळ्यार देवाची भुरगीं जावचें. आमी जल्मतना जावं पुरो संवसारांत आमी आसांव, रक्ता मासा प्रमाणे जियेतांव जाल्यार तो नवो जल्म जायना. बगार जेजूक स्विकार करचें म्हळ्यार जेजूक तोच म्हजो देव, तोच म्हजो स्वामी, तोच म्हजो जीव दातार, तोच म्हजो सोडवणदार, ताचे भायर म्हाका दुसरो देव ना. म्हाका बचाव करतलो, म्हाका जिवीत दितलो, तोच म्हणून आमी वळखोवचें जावन आसा.
नवो जल्म. आज पळय संवसारांत जावं पुरो पवित्र स्नान म्हणून आसूंक पुरो, पूण जेजूक खरेंच स्विकार करिना जाल्यार आमकां जिवीत ना, देवाचे भुरगे जावचे हक्क ना. आतां आमी सांगेत हांगासर आसलेली जेजूक स्विकार केल्ली हर एकली देवाची भुरगीं, हर एकलो देवाचो भुरगो जावन आसा. भुरगो म्हणटाना न्ही दादलो स्त्री म्हणलो भेद ना, ओडोल आमी आयकलें न्ही, कसलोच भेद ना. भुरगो म्हणटाना देवाच्या दिश्टीन तूं भुरगो, चले आनी चलयो म्हणून कांय व्यत्यास ना देवाच्या दिश्टीन. जावं पुरो कुडींत जियेत आसतना न्ही आमी समजोवच्या खातीर जावं पुरो भाव आनी भयणी म्हणटा जाल्यार पळया देवाच्या दिश्टीन आमी देवाची भुरगीं. आमी सगळे आत्मे, आमी कूड न्हय, आमी कुडींतच पळयता, कुडींतच चिंता, कुडींतच आमी जिवन आसा. देखूनच जेजू सांगता हांगासर जेजूक स्विकार केल्यार आमी देवाची भुरगीं जाता म्हणल्यार अर्थ न्ही आमी तो संतोष, ते समाधान, ते सर्गींचे ते सुखूस. आतां आंज बोडवे म्हणटाना न्ही तातूंत दादलो आनी स्त्री म्हणले आंज आसात गी. आतां राफायल, गब्रियल, सामिंगेल पुरो आसात न्ही. थंयसर दादलो आनी स्त्री म्हणून ना, ते केवळ कुडींत मात्र संवसारांत आमी जियेत आसतना आमकां एक देवान एक ते सिस्टम केला म्हळ्यार आमी कुटुंबां जिवीत जिये जाय, आमी एकसूर आसूंक नजो म्हणल्या खातीर मात्र एक देवान योजन केला. सोडल्यार निमाणी आमी देवाची भुरगीं जावन आसतली. हांव थंयसर कसलोच भेदभाव ना. सर्गार पळया देवाचे उतार आमकां सांगता उगडापणाचो बूक अवस्वर 7 वोळ 9 आनी 10. रेवलेशन चॅप्टर 7 वर्स 9 and 10. हे जातच कोणाच्यान मेजोंक साध्य ना तितलो व्हडी एक लोका जमो हांवें देखलो. तांतू सर्व देशा भासांचो आनी जाती कातींचो लोक आसलो. तो लोक धवे न्हेसोवन आनी आपल्या हातांनी काजरा ताळे घेवन सिंहासनां आनी शेळये समोर उबो आसलो आनी व्हडल्या ताळ्यान बोब मान म्हणटलो. तारण सिंहासनार बसल्या आमच्या देवातावन, तारण शेळयेतावन. तो जमो कितें सांगतालो पळया, सगळो जमो देश भास जात काती तावन जायतो जमो थंयसर आसतलो. थंयसर कसलोच भेदभाव ना. तारण देवा तावन, तारण सिंहासनार आसलेल्या शेलये तावन म्हणून पळया कसलेच जात कात थंयसर ना. संवसारांत हे आसा आनी संवसारांत दादलो स्त्री म्हणलो भेद हांगासर आसल्यार बरो न्ही, तो आसा म्हणजे कुडींत तो आसा जंय, नाजाल्यार न्ही हांगासर सर्ग म्हणून पुरो मिक्स जाल्यार जाता गे जायना. तशें जावं नजो. संवसारांत जियेत आसतना ते एक सिस्टम आसा, पूण ते सर्गार थंयसर कसलोच जात कात ना, कसलोच भेद ना. सगळीं आमी एक, थंयसर आमी एक. हांगासर न्ही देवान एक नियम दिला म्हळ्यार त्या रितीन आमी जिये जाय, ताच्या उतरा प्रमाणे जिये जाय. त्या जाल्यार मात्र देखून सर्गार कितेंच पक्षपात ना, सर्गार कितेंच विंगड ना. सगळीं एका काळजाची आनी एका मोणाची जावन थंयसर देवाकच वाखणटात. देखून हांगासर आसतना आमी त्याच सोम्याक त्याच देवाक वाखणटा जाल्यार आमकां बरें प्रॅक्टीस जाता की ना, बरें प्रॅक्टीस जाता, बरें अभ्यास जाता, बरी तरबेती जाता. बरें करून आमी न्ही सर्गार गेल्यार थंय पयलें देवाक वाखणी येत, पयलें देवाक अर्कांदेवी येत. हांगासर आमकां तरबेती न्ही. एका शिकवणेंत रिक्सान ब्रदरान सांगलें न्ही इस्कालांत आसतना म्हणजे बसके काडून बरोबरी तरबेती जाल्या. देखून आतां दिमी घालून मागोवंक की कांय प्रॉब्लेम ना म्हणून म्हळ्यार त्या रितीन म्हण सांगलें म्हण एक न्ही तरबेती म्हळ्यार संवसारांत आमकां तरबेती. सर्गारी आमी देवाक वाखाणूंक, ह्या देवाक महिमा दिवंक. पळया देवाचे उतार आमकां तरबेत करता कितेंच जात कात भेदभाव नासतना. कित्याक म्हळ्यार आमी सर्गींचे नागरीक. पळया फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 आनी वोळ 20. फिलिपियन चॅप्टर 3 वर्स 20. आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक थंयतावन येवचो आसा त्या सोडवणदारा सोम्य जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसा. पळया आमी सर्गींचे नागरीक. संवसारांत आमकां नागरीक तात्कालीक, पूण सर्गार सदांखाळ आमी नागरीक आमी जावन आसा. देखून सर्गींचे आमी जावन आसा, ह्या संवसाराचे न्हय. पूण पळया हे सांगोंक सुलाभ, पूण सर्गींच्या त्या रितीन जियोंक न्ही त्याग आसा. म्हणजे आमी एक समर्पण करीत एक मेट आमी काडटा आसतना पळया त्या सर्गाक आमी पावोंक जाता.
सर्गींचे नागरीक म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. जेजूक वळखले हर एकलो सर्गीचो नागरीक. ह्या संवसारांत आमी तात्कालीक जाल्यार तो एक भरवसो आमकां आसा. आमी सर्गाक आमी पावतले हांव एक दीस आमी त्या देवाक रूप पळयतले हांव. भरोसो आसा कितें तुमकां? वो भरोसो आसा जय. संवसारांत म्हाका काम मेळटा गे म्हाका कितें मेळटा तें मेळोंक पुरो या मेळनासर रावूं की पुरो. पूण सर्गार पावतले हांव म्हणलो भरवसो हर एकल्याक देवान बसयला. देखून आज ह्या बावडतान जियेतना खंडीत आमकां देव त्या शेवटाक आमकां पावयता. देखून त्या जेजूक आमी खाळ जावन ताचे एकवटांत आमी जेवया. तस्सो जेजू आमच्या सांगाता सदां काळ आसा. ताणें सांगलां तूं फाल्यांची कंत करिनाका, कालची विशयान चिंतून बसनाका आनी मुखार कितें जातलें म्हण कंत करिनाका. हांव आसा तुज्या सांगाता, सदां काळ आसा, संवसाराच्या अखेर पर्यंत आसा, कोणेय सांडल्यार हांव सांडिना म्हणून ताणें भरवसो दिला. त्या जेजू सांगाता भरवशान आमी जेवया. तोच आमकां कृपा दिवन दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे. आमेन.